सरगाराय पदवीदारा मानतो का बापा मोजा काकुळधारा प्रणाम तुका देवा बापा सर्वेश्वरा नमा तुका धन्या देवा रचणारा वंदन तुका सरकाराय पदवीदारा मान तुका बापा मोजा काकुळधारा प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमन वंदन आज्ञा वंदन तुका सर्गींच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमन वंदन आज्ञा वंदन तुका सर्गीच्या बापा नमस्कार जेजू तुका मोगाळा महिमा तुका सौम्या सदयाळा स्तुती तुका ख्रिस्ता आमच्या सोडवणारा होगळा तुका जेजू कृपे सागोरा नमस्कार जेजू तुका मोगाळा महिमा तुका सौम्या सदयाळा स्तुती तुका ख्रिस्ता आमच्या सोडवणारा होगळा तुका जेजू कृपे सागोरा प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमन वंदन आज्ञा वंदन तुका सर्गींच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमन वंदन आज्ञा वंदन तुका सर्गीच्या बापा जय जय तुका आज्ञा वोड बोलवंता वाखणी तुका सतेवंता अर्गा तुका सायबा मुजा नीतिवंता उल्हास तुका दरम्यानच्या भाग्यवंता जय जय तुका आज्ञा वोड बोलवंता वाखणी तुका सतेवंता अर्गा तुका सायबा मोजा नीतिवंता उल्हास तुका दिव्या आमच्या भाग्यवंता प्रणाम बापा प्रणाम नमन जेजू नमन वंदन आज्ञा वंदन तुका सर्गींच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नमन
सर्गीच्या बापा प्रणाम बापा प्रणाम नमन जिसू नमन वंदन आत्म्या वंदन तुका सर्गीच्या बापा. सगळे मी बसचें जेजू मुखार दोळे धांपून हात उक्ते दवरून आमकां समी विसारी आमी जेजूच्या एकवटांत आसावंगी म्हणून. कशें कुडीचे संदे आमच्या कुडी सवे एकवटल्यात तशेंच भावार्थान आमी जेजू सवे एकवटल्यावंगी म्हणल्यार आमकां समी विसारी. आज जेजूक सगळ्या काळजान म्हणून आसक्तनात म्यान आमी सत मानतावंगी. तकलोच सोमी म्हणून सोडवणदार म्हणून आमी स्वीकार केला की बापा मध्ये आनी म्हजे मध्ये तो एकलो मध्यास्त शिवाय दुसरो कोणूच ना म्हणून हांवें संपूर्ण तरान ताका बापा सशी वेची वाट म्हणून स्वीकार केला. मात्र ताजे हर एक उतार ऐकून तेव्हा स्वीकार करता आनी सत मानता आनी त्या प्रमाणे जियेता म्हणून हांव सांगूंक शकता. कित्याक आज आमी जय जे साक्ष आमच्या भावार्थाक भावार्थ कोणाचेर न्ही जेजूचेर जेच्या शिसांनी त्या भावार्थाक साक्ष दिली जे आमी आयकलां आमच्या दोळ्यांनी पळयलां हातांनी आपडलां जें कितें म्हाका प्रत्यक्ष जालां जें कितें हांवें जोडलां आपणायलां त्या जिविताक हांव साक्ष दिता म्हणटा जो हांव जेजू शिस. तशें हांव आनी तूं आमी साक्ष दिवंक शकतावंगी म्हणलें सवाल. खरेंच आज म्हजी पातये न्ही जेजूचेर म्हजो भावार्थ जेजूचेर म्हजो बरवसो जेजूचेर म्हणजे सगळ्यां जिवितच जेजू जावन आसा म्हणून कोणाय मुखार केन्नाय धैर्यान सांगूंक हांव तयार आसा गी म्हणलें सवाल. ह्या आसा पावला बरी हांव जियेता तर म्हज्या सोम्या खातीर हांव मरता तरी ते म्हज्या सोम्या खातीर हांव जियेता या मरता हांव सोम्या सोस्स जावन आसा म्हणलें बरी. संपूर्ण तरान आमकांच आमी जेजू समर्पीत जाल्या आमगी म्हणल्यार आमकांच विसारी. ह्या संवसाराच्या लोकांक भियेवन आज जेजू समी आसलो तो एकवट आमी होगडाय लागीं म्हणलें आमी आमकांच विसारी. जायते बडी संवसार म्हणून कायदे म्हणून कानुना म्हणून रिती म्हणून नियम म्हणून रेग्रो म्हणून ह्या पुर्वजांत देवून आयल्यो रिवाज्यो म्हणून ह्या हेर कितें म्हणटात कोण ना हें म्हाका ते तिरस्कार म्हजो करतात कोण ना म्हणून चिंतून आमी भियेवन जियेतावंगी. ह्या खरेंच आज तुका आनी म्हाका आमकां सुटका लाभल्या. हांव जेजूच्या मिस्ती कुडीचो सांदो म्हणलें तो दाखवालो हांव एक फांटो म्हणलें हांव ताज्या हिणांतली शेळी म्हणलें तें उतार हांव खरेंच ताजो म्हणून धैर्यान सांगूंक शकता. आनी जे सवय हांवें एकवटलां वयतर कोण जे सवय एकवटल्यात तांचे सवयी म्हजो एकवट हांवें घट करीस. कशें कुडीचे 20 एकामेकाच्या गरजान पावतात एकल्यावें आनी एक विस्वो आसूंक ह्या आपणाचें काम करूंक शकना. तशें सोम्याच्या एकवटांत आसतल्या आमी एकामेकाक सांगाता मेळून एकवटान आमकां दिल्या देण्या मुखांत्र विविध तरेचे सेवा करून आमी जिवन आसतना त्या एकवटांत आमी आसावंगी. ह्या स्वार्थान म्हणल्यार बरी म्हजें म्हाका कोणाक कितें करूंक आसा तें तांकां अशें चिंतून आमी जियेतावंगी म्हणलें सवाल.
ना सगळ्यांनी सांगाता मेळून आमकां दिल्लें काम हे आमकां दिल्ल्यो त्यो जबाबदारी आमी पाळटा देखून ह्या सेम्याच्या शेतांत आमचो सर्वांचो हो वावर आज सफळ जाला मात्रणी ह्या वावरांत एकामेकाचो सांगात आमी जोडला आदार आमी जोडला आनी एकामेकाच्या गरजांत आमी पावल्या म्हणलें बरें चिंताप ह्या तसलें जिवीत आमी जियेता म्हणलो संतोश आमकां आसा गे म्हणलें सावा देखून आमी हर एकल्यानी आमकां जाल्ल्या त्या जेजूच्या खासगी अनुभवाचेर आमी आमच्या भावार्थाक साक्ष दिवंक आसा देखून सावकास मेळटा आसतना धैर्यान साक्ष दिवंक जेजू सुसमी म्हणून सगळां आमकां वळखून आ सुम्या वरवीं म्हाका जिवीत लाभला म्हणलें सांगूंक आमी धैर्य घेता तर ह्या घडये तेंच आमी उसारया एकांतारा रुपार दोळ्यांनी देखलां तें हांव सांगतां कानांनी आयकून हांव मानतां मात्रणी मोगाचो अनुभव हांव मांडटां वय म्हज्या जेजू खातीर हांव गायतां म्हज्या जेजू खातीर हांव जियेतां डोळ्यांनी देखला ते सांगता कानांनी ऐकून हांव मानता मोगाचो अनुभव हांव मानता जेजू खातीर हांव गायता डोळ्यांनी देखला ते सांगता कानांनी ऐकून हांव मानता मोगाचो अनुभव हांव मानता जेजू खातीर हांव गायता जेजू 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 मोजो सदांच हांव करता मोग तुजो जेजू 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 मोजो सदांच हांव करता मोग तुजो सर्गीच्या राजाक हांव राखून आसा ससनाच्या जिणयेक हांव तयार आसा सर्गीच्या राजाक हांव राखून आसा ससनाच्या जिणयेक हांव तयार आसा
जेजूच्या सावळेत हांव न्हिदता जेजूच्या मानाक हांव नाचता जेजूच्या मोगान हांव धरता जेजूची कृपा हांव जोडता जेजूच्या सावळेत हांव न्हिदता जेजू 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 म्हजो सदांच हांव करता मोग तुजो जेजू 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 म्हजो सदांच हांव करता मोग तुजो सर्गीच्या राजाक हांव राखोन आसा सासणाच्या जिणयेक हांव तयार आसा सर्गीच्या राजाक हांव राखोन आसा सासणाच्या जिणयेक हांव तयार आसा सर्गीच्या राजाक हांव राखोन आसा सासणाच्या जिणयेक हांव तयार आसा आज आमकां आमी विचारया जेजूक वळखोवच्या पयलें जेजूक स्विकार करच्या पयलें संपूर्ण तरान जेजूचें जावच्या पयलें आमी खंय आसल्या कितें करनासल्या कितले आमी हॉकडावन आसल्या ह्या संवसाराक आशेवन ह्या संवसाराक चिटकोवन म्हणल्या बरी संवसाराची इश्टगात आमी करून जियेल्ल्या आसलें गे आतां तुका म्हाका आमकां लाभलें तें शांत समाधान बऱ्या मनशांचो सांगात बरी चिंतना बरें उलोवणें बरें आदारूंक बरें मन कसल्या काळोखांत आमी आसल्या आनी त्या काळोखांत आसतना काळोखाचीं कसलें कसलें कामां आमी करनासल्या देवाची कसले स्पिरांत नासतना ह्या संवसाराक लाभ दोन आमी जियोवन आसल्या सतनेन आसल्या देखून पटवून पडुल्ल्या निराश जाल्ल्या एकसुरीन जाल्ल्या मात्र न्ही शांत समाधान नासतना संतोष उल्हास नासतना बोळ भलायकी नासतना बऱ्या मनशांचो सांगात नासतना जायते फावटी आमी जिवीत होगडायिल्ले पूण आज हें जिवीत कोणा तें खंयसर आमकां लाभा कित्याक तें लाभलां देवाच्या उतरा वरवीं आज आमी एकवट परत जोडला जेजू सवे देवाचे उतर स्विकार केल्ल्या वरवीं आज आमकां परत लाभला आमच्या बदकांच्या मोक्षांनी आज जेचे एकवटांत आमी आसा मोगांत आमी जियेता उजवाडांत आमी चलता मात्र न्ही ताका वळखल्या ताज्या भुरग्यां सवे एकूटाम जावन आमी वावर करनासा देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटा जेजू तें आसा जिवीत भरून भरून उमतोवच्या त्या मापान मात्र न्ही जेजून आज तुका आनी म्हाका आमकां सर बांदपासांतलें गुलामपणांतलें बंदड्यांतलें ताणें आमकां मुक्त केलां हर एक घडये म्हणल्यार बरी हर एका दिसा म्हणल्यार बरी बरी खबर दिवन ताणें आमकां ददोशी केला काल तेंपरांत ती बरी खबर आमी आयकतना आज हर एक घडये म्हणल्यार बरी त्या उतरांचेर तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ घट जाला तीर जाला आनी त्या वरवीं आज आमकां आमच्या जिवितांत शांती समाधान संतोष मोग मागपास लाभला आमी दनसल्ल्या जायत्यांनी ह्या संवसारांतल्या जायत्यांनी आमकां दनसिल्लें कश्टिल्लें धरणीक शेवटिल्लें ह्या गुलामपणांत आमकां घाल्लें बंदपासांत आमी आसल्या बंदडेंत आमी जियेतल्या पूण आज जेजून आमकां ह्या बांदपासांतल्या बंदड्यांतल्या गुलामपणांतल्यान निवारला स्वतंत्र केला सुटका दिल्या मात्र जायतें कुर्डेपण आमचें तें आसलें आत्मीक कुर्डे आमी जावन आसल्या जायतो आत्मीक काळोख आमचें तें आसलो आनी त्या आत्मीक काळोखा वरवीं पितीसपना मात्र न्ही करूंक नजो जाल्यार आमी करनासल्या वचोंक नजो जाल्यार जाग्यांक वचनासल्या कितें आमी आयकूंक नजो आसलें तें आयकूं नासल्या कोणाचें आमी
मागीर पातयेवंक नजो आसलें तें पातयेवन आसलें सर तराचें देवाक मानवनातलें आमी करून आसलें पूण आज आमकां ते आत्मीक दिश्ट जेजून दिल्या स्वता वरवीं ताणें आमकां स्वतंत्र केलां ताज्या जिविताच्या उतरा वरवीं सर स्वता मिस्टर गूट आमकां कळीत करना आज आमकां आत्मीक दिश्ट जोडून दिल्या देखून आतां आमी दोळ्यांच्या दिश्टीन न्ही भावार्थाच्या दिश्टीन आमी चलोवन आसा मात्र न्ही खरी दया माया काकळूत आज आमी जोडून आसा जेजू थंय संवसार आमकां काकळूत दाखयना ह्या संवसारांतली मनशाय आमकां काकळूत दाखयनात पूण सरस्वतीचें दया माया पासाचें वरस कितें म्हणलें जेजून आमकां दाखोवन दिलां ताची दया ताची काकळूत ताजो मोग ताजो मायपास ताजो त्याग ताजो सॅक्रिफायस कितलो म्हणलें ताणें आमकां आज ताज्या जिविता मुखांतर रक्ताच्या वारवण्या मुखांतर कुर्साच्या मरणा मुखांतर मात न्ही तुज्या म्हणजे आमच्या पातकां कितें पारीक पोन दिवन बगसून आमकां नवें जिवीत ताणें आज जोडून दिलां देखून वय आमी थकयल्ल्या हें तेणें सोदून आमी थकयल्ल्या न्हय जाल्लें वय म्हणून पातयेवन आमी थकयल्ल्या तात्कालीक क्षणीक सूख आपणावन आमी थकयल्ल्या संवसाराची ग्रेस्काय दिरवी पुंजोवन पूण आज आमकां सुटका मेळ्ळी ह्या खंयच्या वरवीं आमकां जिवीत ना मेळ्ळें आमकां कळीत जालां जिवीत आसा केवळ जेजू सवे जेजू थंय जेजू वरवीं तेंचो जिवीत जेजून आमकां दिल्ल्या खातीर हें सत परत आमच्या उडासा काडी आनी गावया हें तेणें सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें वय सोदलें पूण मेळोंक ना मेळोंक ना तेणें सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें तेणें सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें तांच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें सांतांच्या नांवान हांवें सोदलें जाग्यांच्या नांवान हांवें सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय तेणें सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें तेणें सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें जेवणात हांवें सोदलें आमल पिवानांत सोदलें खाना जेवणात हांवें सोदलें आमल पिवानांत सोदलें मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना तेणें सोदलें थंय हांगा
तेने सोदले थंय हांगा सोदले बेसरातान सोदले सोदले धन देरव्यातावे सोदले ग्रेस कायेतावे सोदले धन देरव्यातावे सोदले ग्रेस कायेतावे सोदले मेळोंना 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 काय मेळोंना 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 काय मेळोंना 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 काय मेळोंना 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 काय तेने सोदले थंय हांगा सोदले बेसरातावे सोदले सोदले तेने सोदले थंय हांगा सोदले बेसरातावे सोदले सोदले जेजूच्या नावान हांवें सोदले जेजू कुल्लो मान सोदले जेजूच्या नावान हांवें सोदले जेजू कुल्लो मान सोदले मेळ्ळे म्हाका मेळ्ळे म्हाका मेळ्ळे म्हाका दान दिले तने दिले समाधान मेळ्ळे म्हाका मेळ्ळे म्हाका मेळ्ळे म्हाका दान दिले तने दिले समाधान तेने सोदले थंय हांगा सोदले बेसरातान सोदले सोदले तेने सोदले थंय हांगा सोदले बेसरातान सोदले सोदले तेने सोदले थंय हांगा सोदले बेसरातान सोदले सोदले ओय आज जायतीं सतां जायते मिस्तर जायते गोटू तुका आनी म्हाका आमकां आज कळीत जाल्यार तर कशें चीत दिवन काल तेंपणी तें देवाचे उतार आयकून ते स्विकार केल्ल्या वरवीं आज खरेंच देवाचे उतार आयकूंक आमकांच आमी देवा आमकां कालतींग केल्ल्या वरवीं देवाच्या उतरा वरवीं हें सगळें आमकां प्राप्त जालां आमकां समजोवच्या रितीन आमच्या भाशेंत देवान विंचून काडलेल्या सेवकांनी एजरा भाशेन ते देवाचे उतार सगळ्यांक समजोवच्या रितीन सुडाळ सोंप्या रितीन तें आज आमकां समजा सारकें दिल्ल्या वरवीं खंय एका दिसांनी एका घडयेनी आयकून परत परत आयकून धर्मशास्त्र वाचून धर्मशास्त्राचो नियाळ करून मात्र न्ही जेन्ना आमकां कळीत नासल्या वेळार जेजू आमी उलो मारून आमी मागिल्ल्या वेळार ते आमकां समजोवच्या रितीन आमकां ताणें मेळ्ळा अशें केलें जावं पुरो हांगा येवन ह्या युट्यूबार ह्या वन इन क्रायस्ट ग्रुपार ह्या हेर भावा मुखांतर ह्या आमच्याच कुटुंबादारा मुखांतर एक पुटी आयकून पळय चीत दिवन पळय आनी तूं कितें आठ आपूण आसा म्हूण तुका कळटा मागीर तुका समजतलें म्हणून आज खंयच्या रितीन आमकां वाट उक्ती जाली जर तरेन देवाचें उतर तुका ह्या म्हाका आमकां मेळोंक नातलें तर आमी आनीकी काळोखांत आसते आसल्या आमी आनीकी हें दिर्वें होगडावन आसते आसल्या हें जिवीत तुका म्हाका आमकां मेळटें ना आसलें
मात्रणी आज मेळिल्लो तो स्वतंत्र आमकां येदोळ पर्यंत मेळतो ना आसलो. आज ह्या देवाच्या उतरा वरवीं तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत कितलें नितळ जालां, भाग्यवान जालां, पवित्र जालां, हाळूच जालां, मात्रणी नवें जालां. सताचे बांदपास आमचे तोंड पयस गेले. आमचे असले भे भिरांत कावजी आनी आकांत आमचे तोंड पयस गेले. कसली सुकंत हुस्को दवरिनासतना जिवंक आज आमकां फावो जाला. मात्र न्ही हेरांक धैर्य दिवंक आमकां वाटुकती जाल्या. आज ह्या जिविताक साक्ष दिवंक मात्र न्ही, जिवीत होगडायलेल्यांक जिवीत जोड दिवंक एक साक्ष जावन जिवंक ताणें आमकां फावो केला. आज पळया न्ही ताजी काकलूत केदी व्हरती, ताजो मोग कितलो अपार. ना फावो जाल्यार तुका या म्हाका आमकां, संवसाराक नाका जाल्ले आमकां ताणें आज ताजी म्हणून स्विकार करून आज ताजें दायज करून घेतलां. वय आमी ताचें दायज, आमी विसरून काडलेली पर्स, आमी एक पवित्र राष्ट्र, आमकां विसरून विंगड दवरलां कित्याक ताजीं कृत्यां गाजोवंक आनी त्या जिवंत जेजूक साक्ष जावन जिवंक. त्या जेजू थंय जिवीत कितलें आटापून आसा म्हणलें ह्या घडी हें कंतार आयकून आमी नियाळ करया आनी गावया. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ. ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಹಾರಾಡೋ ಪಕ್ಷಿಗಳ ಬಾನಲ್ಲಿ ನೀ ನೋಡು, ಬೀಜವ ಬಿತ್ತೋಲ್ಲ ಕೂಡಿರುವುದಿಲ್ಲ, ಹೊತ್ತೊತ್ತಿಗೆ ತುತ್ತು ಕೋಳನ್ನು ದೇವ ನೀಡಲು ಮರೆತಿಲ್ಲ. ನಿನಗಾಗಿ ಯೇಸು ಇರುವಾಗ ಚಿಂತೆಯು ಬಿಡು ಈಗ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು
ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಈ ಲೋಕವೆನ್ನೆಲ್ಲ ಸಂಪಾದನೆ ಮಾಡಿದರು, ನಿನ್ನಾತ್ಮ ಹೋದಾಗ ನಿನಗೇನು ಲಾಭವಯ್ಯ. ದೇವರ ರಾಜ್ಯವ ನೀ ಹುಡುಕು ಎಂದಾಗ ಸಂತೋಷ. ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಆಶ್ರಯಿಸು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ಆನಂದ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ. ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ, ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು. ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು. देवा सुप्रेरक आत्मा मुझे रसा म्हणालो जेसू. अंकरेंस देवा सुप्रेरक आत्मा तुझ्या रासताना तो पवित्र आत्मा आमकां सगळ्यांक एकवट येता आनी एकवट येता जेजूस सवय. आमी जाता क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे. हें आत्म्याचें काम, पवित्र आत्म्याचें काम. तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते हर एकल्या थंय तसो पवित्र आत्मा आसा वय तर जियेता वय तर आमी देवाचें सारकें स्वरूप जोडून आपणावन जियेता. तेन्ना बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी आसून जियेता. आनी जेन्ना आमी क्रिस्ताचीं जाता, क्रिस्त जाता देवा असो आनी आमी जाता देवाचीं खरीं भुरगीं. देखून आज ते हाका ते तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिलां जेजून. ताका वळखून ताका सत मानून ताजो मोग करून ताजो पाटलाव करून ताज्या एकवटांत आसूंक, ताज्या एकवटांत रावून जियोंक. जेजूस म्हणाले की जसो एक फांटो दाखवाली सवय एकवटल्या शिवाय फळ दिवंक शकना, तशें तुमी म्हजे सवय एकवटलेल्या शिवाय फळ दिवंक शकना. म्हजे विने तुमी कितेंच कांयच करूंक शकनात म्हणालो जेजू. आज तुमी आनी आमी फळ दिसय तर येतेच फळ दिसय तर जेजूच्या एकवटांत आमी आसा जंय रावा जंय आनी जियेस. देखून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां आपयता. कित्याक प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा देखून कश्टांतल्यांक, दनसितेल्यांक, गुलामपणांत आसलेल्यांक, ह्या काळोखांत चलतल्यांक, ह्या दुस्माच्या हातांत सांपडलेल्यांक, पिडेस्तांक, भिवखुऱ्यांक, अनाथांक, विधवींक, निराश्रितांक जेजू आपयता. जिवीत तुवें जोडचे खातीर. ताजे सशें आयिल्ल्या कोणाकच ताणें खाली हातांनी फाटीं धाडूंक ना. कोड्यांक दिश्ट दिली, तोंड्यांक सलाशें केलें, मोन्यांक उलयशें केलें, खोडकारांक नितळ केलें,
मेलेल्यांक जिवंत केलें, पत्क्यांक बक्षिलें आनी निराश्रितांक आसरो दिलो. भुकेल्ल्यांची भूक थांबयली, मात्रें सांडलेल्यांक ताणें स्विकार केलें आनी भियेल्ल्यांक ताणें धैर्य दिलें. सर रितीन बरें केलें. ताजे तावन हर एकल्याक जिवीत लाभलें. तेंचें जिवीत राखून आसा तुका आनी म्हाका आमकां. देखून धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. हांव येताना हेंच तुज्या मतीन दवर न्ही, हांव जेजूक मेळोंक येता, हांव जेजूक आयकोंक येता, हांव जेजूक पळोवंक येता. मात्र न्ही आज हांव जेजूक आपणावंक येता म्हणून. आयल्याय तर तूं खाली हातांनी फाटीं वचनाय. जेजू तुज्या सर गरजां तुका पावता. मात्र न्ही जिवीत दिवन तुका धाडटा. तुका आमकां आमी जेजूसाची हाडया, सुटका आमी जोडया, जिवीत आमी आपणावया आनी गावया. धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. गळाय नाका, जेजूक मेळोंक गळाय नाका. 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 कुड्यांक दिता दिश्ट तो, मोठ्यांक दिता भोळ तो. तोंडाक दिता दिश्ट तो, तोंडाक दिता भोळ तो. कुड्यांक दिता दिश्ट तो, तोंड्यांक दिता भोळ तो. तोंडाक दिता दिश्ट तो, तोंडाक दिता भोळ तो. मोन्याक उलोवंक केलो तो, राखोन आसा तुका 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 तो. धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. गळाय नाका, जेजूक मेळोंक गळाय नाका. गळाय नाका, जेजूक मेळोंक गळाय नाका. मेल्यांक दिता जीव तो, पत्क्यांक दिता भरवस. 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 शेळया पासत जीव दिल्लो तो, राखोन आसा तुका तो. शेळया पासत जीव दिल्लो तो, राखोन आसा तुका तो. शेळया पासत जीव दिल्लो तो, राखोन आसा तुका तो. शेळया पासत जीव दिल्लो तो, राखोन आसा तुका तो. धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. गळाय नाका, जेजूक मेळोंक गळाय नाका. गळाय नाका, जेजूक मेळोंक गळाय नाका. कष्ट दिल्ल्या
दिल्यांक विशेवतो सलवलेल्यांक आधारतो कष्ट दिल्यांक विशेवतो सलवलेल्यांक आधारतो कष्ट दिल्यांक विशेवतो सलवलेल्यांक आधारतो कष्ट दिल्यांक विशेवतो सलवलेल्यांक आधारतो निराश्रितांक आसरोतो राखोन आसा तुकातो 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 रावण येरे बेगीन येरे जेजुको मेळको बेगीन येया रावणी अरे बेगीन अरे जेजुको मेळको बेगीन येया गळाई नका जेजुको मेळको गळाई नका गळाई नका जेजुको मेळको गळाई नका दिल्यांक धैर्य तो लज दिल्यांक देखतो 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 दिल्यांक सुटकातो राखोन आसा तुकातो सन्मदिल्यांक सुटकातो राखोन आसा तुकातो दिल्यांक सुटकातो राखोन आसा तुकातो सन्मदिल्यांक सुटकातो राखोन आसा तुकातो रावण येरे बेगीन येरे जेजुको मेळको बेगीन येया रावणी अरे बेगीन अरे जेजुको मेळको बेगीन येया रावण येरे बेगीन येरे जेजुको मेळको बेगीन येया रावणी अरे बेगीन अरे जेजुको मेळको बेगीन येया गळाई नका जेजुको मेळको गळाई नका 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 या फुडा कसलो सुदभाव नासतना देवाचे उतर तुवें इतलें आयकलां की जेजूस सोमी म्हणून तुज्या तोंडान तूं सारशी तर मातें तुज्या काळजान तूं सत मानशी तर तुका तारण मेळटलें म्हणटा देवाचें उतर नासतना तुज्या मनांत कसय जेजूस सोमी ताज्या बागा दुसरो कोणूच ना तुका या म्हाका आमकां सोडयतलो तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दितलो तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीच्या राजावन पावयतलो वय सर्वांक बापाची खरी वळख दितलो ताचे बागा दुसरो कोणूच ना हांवूच तो म्हणालो जेजू देखून आज सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या शक्त्यान सगळ्या आत्म्यान ताजो मोग कर ताजो मोग कर समजा ताजी उतार पालची देखून जेजू म्हणालो तुम्ही म्हजो मोग करतात तर तुम्ही म्हजे उतार पाळटल्यात आनी बाप तुमचो मोग करतलो आनी आमी दोगी येवन तुजे थंय तुमचे थंय पिडार करतले आज बाप आनी पूत दोगी येवन आमचे थंय पिडार करून कुशी व्हरतात जर आमी जेजू करो मोग करता ताजे उतार पाळटा तर ताच्या उतरांचेर आमचे जिवीत संपूर्ण तरां बांदून हाडटा तर ताच्या उतरा वरवीं आज आमकां हें वर्तन धेनें प्राप्त जाता कशें हें शब्द मनीस जालो जेजू थंय तशें हें शब्द जावन आसलो देव मनीस जाता तुजें थंय म्हणजे तें आमचें थंय जेन्ना तें उतार आमी स्विकार करता तेन्ना जेन्ना मरयेन तें उतार स्विकार केलें शब्द तिजे थंय मनीस जालो मोगा रुपार कुरप्या रुपार सता रुपार आत्म्या रुपार शांती समाधाना रुपार दायम्या काकुळते रुपार जनवार रुपार सक्ते रुपार उजवाडा रुपार मातृणी संपूर्ण तरान देवस्तुती जे थंय मनीस जाता सुमी सडवंदरा रुपार
आनी तेन्ना प्रेरक आत्मो म्हजे थंय आसा म्हणलो तो जेजू. तसो प्रेरक आत्मो तुजे थंय आसा जाल्यार तूं काय सुटका आनी तुजे मारी पाथ्यारांक सुटका तो जोडून दिता. जांकां तो पवित्र आत्मो चलोवन व्हरता ती जावन आसा देवाचें भुरगीं म्हणून परत परत आमी आयकले. येवन आसतना तसो पवित्र आत्मो तुजे तें म्हजें तें आमचें तें हर एकल्याक येवन बिडार करूं आनी संपूर्ण सताक तुका म्हाका आमकां व्हरून पावूं. सत आमकां सुटका दिवं आनी स्वतंत्र जावन देवाचो व्हरतो मोग करूंक ताजी खुशी पाळूंक. मात न्ही ताजो फाटलाव करना सदांच त्या उजवाडान जिवंक तो तुका म्हाका आमकां हर एकल्या फावो करून दी. देखून आमकां समी जेजू मुखार हाडया उबे रावया आनी परत आमच्या वोंटांनी आमी उसारया जेजू सोमी. खालसांत आमी सत मानया जेजू जावन आसा सोमी आनी सुटका जातली तुजी आनी म्हजी. तारान मेळटलें तुका आनी म्हाका आमकां स्वतंत्र जावन आमी जियेतले जेजू सोमी हर एक घडी हर एक दिसा. हेंच भाग जेजू तुका आनी म्हाका ताका सत मानतल्या हर एकल्याक बसयता. तेंच परत आमी जोडया आनी गावया. Mogo dillo, जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस्ट केल्लो. मोग दिल्लो जीव दिल्लो सदांच म्हजो पोस केल्लो. एकलोच म्हजो सोमी. एकलोच म्हजो सोमी. म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी. सदांच म्हाका सांबाळ्ळो. दिल्लो बोळ दिल्लो सदांच म्हाका सांबाळ्ळो. एकलोच म्हजो धनी. एकलोच म्हजो धनी. म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी. Jesu mozo nisje.
म्हाका ताचे रूप दिल्लो जीव दिल्लो श्वास दिल्लो म्हाका ताचे रूप दिल्लो एकलोस म्हजो सोमी एकलोस म्हजो सोमी म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी गुण केल्लो बरो केल्लो म्हाका ताचो शीस केल्लो एकलोस म्हजो धनी एकलोस म्हजो धनी म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो जेजो म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी म्हजो सोमी ते जेजू मुखार दिमी गेल्या ताजो आशिर्वाद जोडया सदांच ताका आमी विश्वासी रावया सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद भेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर हांगासर जेच्या पांयां तळा कोणास उगडा आसकान आमी मागले तांचेर हांगासर येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानेन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मोग आयला सर्गीचो मोग आयला